नाव ज्योती पिंटो हांव किनिमळीतावन अर्गां तुका बापा. एक 2 वर्सां पयलीं हांवें जनावरांत एक सक्स दिल्ली. ताज्या उपरांत इल्ली लेट जाली सक्स दिवंक. म्हजे दोळ्यांचे दोनी सर्जरी जाल्या उपरांत म्हाका इल्ले प्रॉब्लेम जाताले. आमकां जेजूच्या पांया तळा येवंक इल्ले कश्ट जाताले. कित्याक म्हळ्यार म्हाका कोणी येवन हांगा सोडीचे आहले आनी बायबलांतले ते सांगतना ते खंय काल पुरो घुसपट जाताले. म्हळ्यार एकाची एक काडटालें हांव. जाल्यार 1 वर्सा नंतर जेजूच्या पांया तळा हांव हप्त्यांत केदाळे म्हाका टायम मेळटाना आयिल्ल्यान देवाचें उतर आयकून म्हाका आतां हांव जितल्याक 2 व्हिलर काणून येता आनी हर एक खंयचेंय काम म्हजो पुरा पवित्रात्मा करता. खंयचेंय म्हाका आतां प्रॉब्लेम नात. हांव म्हजी पयलींची जिणी हांव कशी येतालीं पळय तशेंच करनासा. आनी बायबलांतलीं उतरां आतां म्हाका फास्ट खंयचीं सांगतना काडूंक जाता. देवाक हांव अर्गां दितां. आनी आमी एक 2 वर्सां पयलीं न्ही 5-6 म्हयन्या पयलें बोरवेल कोंडुल्लें. तें तातूंत पयलें उदक आमकां गामशें मेळ्ळें. मागीर म्हज्या न्हवऱ्याक नाखुशी जाली. एक कालें करचें आतां कंटिन्यू करचें नाका गे म्हणून मागीर बंद केलें आमी. मागीर ताकाच म्हळ्यार इल्लेशें गामशें दिसतालें न्ही. तशें जावन ताका मागीर आमी एक 2-4 म्हयन्या पयलें ताका पायपू आनी काल घालचें पुराय घालून ताजें कनेक्शन आनी काण गेलें. आतां तातूंत बऱ्यांतलें बरें 1.5 इंच उदक येवनूच आसा. देवाक हांव अर्गां दिता. म्हजो घोव म्हणटा तें अजापाचें उदक म्हणून. थँक्यू जिजस. आनी हांगा म्हाका रेतीरेक येवन देव कोण देवसार कोण आनी हांव कोण इतलें म्हाका ह्या रेतीरेन कळ्ळें. तशेंच आमकां मस्त पाद्राप तशेंच भाऊ आमच्या खातीर देवाचें उतार दिवन गूण आनी हरतार आमकां समजणी दितात. देखून हांव देवाक अर्गां दिता. थँक्यू जिजस.